देशाच्या स्वातंत्र्य दिनाच्या निमित्तान गव्हर्नमेंट ऑफ गोवा, डायरेक्टर ऑफ स्पोर्ट्स अँड यूथ अफेअर्स, स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी ऑफ गोवा, डायरेक्टर ऑफ आर्ट अँड कल्चर या 3 डिपार्टमेंटांक जोडूनच आज ही रनिंग रॅली आणि सायकलिंग रॅली त्याचबरोबर अंडर 15, अंडर 17, अंडर 45 अँड अबाव 45 अशा विविध कॅटेगरींतल्यान रनिंग रेस आज आमी किक ऑफ केल्ली आसा. एकूच संदेश दिवपाक जाय की युनिटी अँड द स्ट्रेंथ जी आसा, देशाची अखंडता जी आसा ती आमकां राखून दवरपाक जाय. आदरणीय देशाचे पंतप्रधान श्रीमान नरेंद्रजी मोदी यांनी आपल्या मन की बात ह्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान सगळ्या देशवासियांक उलो मारिल्लो की 9 ऑगस्ट ते 15 ऑगस्ट पर्यंत विविध कार्यक्रमाचे आयोजन करून आमच्या देशाविषयी आशिल्लो प्रेम, देश अभिमान आणि त्याच प्रमाणे आम्ही सगळ्यांनी हाताक हात घालून जर आम्ही मुखार जर गेले जाल्यार एक ताकद निर्माण जाता आणि ही ताकद मुखार आमकां वचपा खातीर देश महाशक्तिशाली जावपा खातीर विचारांनी संस्कारांनी जुटतलो. ह्याच अनुषंगान हो एक कार्यक्रम, स्तुत्य असो उपक्रम आज ह्याच डॉक्टर श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमांतल्यान आमी किक ऑफ केलो आणि ज्या तरेन जो उत्साह जो आसा, जो प्रतिसाद जो आसा तो अपेक्षा प्रमाणे भायर मेळिल्लो आसा. कारण आमी 250 to 300 तशे एक्सपेक्ट केल्ले आशिल्ले. हेच सांगता की आमचो देश जो आसा आणि आमचे माणकुले भुरगे जे आसा ते माणकुले भुरग्यांक ह्या देशा विशीं खूब एक प्रेम आसा आणि खेळगडो हो जो आसा, एथलीट जो आसा, आपले फिटनेस कशे तरेचे दवरपाक जाय हो एक मेसेज सुद्दां ह्या एकंदरीत रॅलीच्यान आमी दिता. जाणटेल्यांनी सुद्दां आज पार्टिसिपेट जाल्लो आसा जेणे करून आमची कार्डिओ रेस्पिरेटरी सिस्टम जी आसा, त्याच प्रमाणे आमची कॅलरीज बर्न करपाक, स्टॅमिना डेव्हलप करपाक आमी सदांच म्हणटात ज्या वेळाचेर आफ्टर क्रॉसिंग ऑफ 30 years ऑफ एज आमचे मसल जे आसात पयलीं ते मसल वीक जावपाक सुरू जाता. ज्या वेळाचेर हे मसल आमी टेर करतले, ज्या वेळाचेर मसल आमी पूल करतले, त्या वेळाचेर ताका रिपेर आसा पळय खूब तेन्नाच आमी म्हणटात. जशें एक उदाहरण आमी पुस्तकांतल्यान आयकलेलें आसा. गरुड ज्या वेळाचेर गोंयांत खूब जाता त्या वेळाचेर तेजी चोच जी आसा आणि ताजे पांय जे आसा ती चोच परत शार्पन करपा खातीर आज ती एका दगडांचेर ताका फोडीत आसता आणि ताका शार्पन करता. म्हणून तेच इगल जवळ जवळ 70 वर्सां जगता, इन्स्टेड ताचे 40 वर्सांचेर जे आयु आसता पळय ते त्याच आवेशान उडत आसता. आणि हेच आमचे जिवनान सुद्दां तसोच आसा की आमचे मसल जे आसा जेतले वीक जाता ते स्ट्रॉंग जर करतलो जाल्यार हे सगळे एक्सरसाइज जावप हे तितलेंच महत्वाचें आसा. आणि म्हणूनच आज हांव म्हजे ह्या हितूनच्यान आव्हान करतलो सगळ्यांक, आमच्या गोंयकारांक, आमच्या देशवासियांक, तुमचे जीवन बरे तरेचे सुखी समाधान वचपा खातीर प्रत्येकान एक्सरसाइज करचो. निदान अर्ध तास तरी, 1 वर जमना, 1.5 वर जमना, तेणी अर्धे तास तरी करचो. कारण आज हेल्थ इज आमी वेल्थ म्हणटा. आरोग्य जर बरें जर आसतलें जाल्यारूच आमी जे वेल्थ कमोवपा खातीर आमी मॅक्सिमम टायम खर्च करतात पळय न्ही, तो जर आनंदीत आमकां स्पेंड करपा खातीर आरोग्याची गरज आसा. आमचे कडेन सगळें कितें जर आसलें आणि हेल्थाची जर आमकां शुगर जर आसली, आमकां प्रेशर जर आसलो जाल्यार इतले मतले एफर्ट घेवन हार्डवर्क करून जे आमी कमयलेले आसात ताका कांयच अर्थ नासता. मनशान ह्या पृथ्वी तलाचेर जो पर्यंत जिवंत आसा तो पर्यंत ताणीन आपल्या एक सुखी जिवना कडेन मार्गक्रमण करपा खातीर आज वावरप आणि त्या प्रमाणे आपल्याक तंदुरुस्त दवरप हेच ह्या रॅलीच्या माध्यमांतल्यान आमकां संदेश दिवपाक जाय. खेळा मळाचेर, शैक्षणिक मळाचेर, सामाजीक मळाचेर आणि आपल्या व्यावसायिक व्यवहारीक दृष्टिकोनांतल्यान त्या वेळाचेर
आमी काम करतात ती ऊर्जा मेळपा खातीर आमकां आज ह्या गोष्टी कडेन लक्ष दिवप हें तितलेंच महत्वाचें आसा. आमचो ह्या माध्यमांतल्यान हांव आनी एक संकल्प आज आमी पळयतात की हॉस्पिटलां जितली जितली आसात ती आमकां कमी पडपाक लागलेली आसा. आज आमचो एक दृढ निश्चय आमी घेवपाक जाय. हॉस्पिटलांचेर तो ताण जो आयिल्लो आसा तो कमी करतलो. कारण आमी जर आमची जर आहार जो आसा, न्यूट्रिशन जो आसा, एक्सरसाइज केलो नंतर न्यूट्रिशन सुद्दां फोकस करप हें तितलेंच महत्वाचें आसा. ह्या दृश्टिकोनांतल्यान जर आमी जर विचार जर करीत जाल्यार म्हाका दिसता हॉस्पिटलांचेर ज्यो रांगो आज ज्यो पेशंटाचेर लागिल्ल्यो आसा त्यो खूब कमी जातल्यो आनी खंयच्याच एका फॅमिली मेंबराक त्रास जावपाक जायना. ह्या दृश्टिकोनांतल्यान प्रत्येकान थोडोसो वेळ काडचो आनी आपल्या रेग्युलर एक्सरसाइजा भितर तांच्यांनी फुडाकार घेवन आपल्याच स्वता खातीर आरोग्य सांबाळपा खातीर काम करचें. तुमी थोडीशी मेहनत घेवची इतलेंच ह्या वेळाचेर हांव मागतां. आनी तुमी सगळे आयिल्ले त्याच प्रमाणे आमचे सगळे यंग एथलीट्स जे आसात त्याच बरोबर सिनियर जे एथलीट्स आसात तांचे हांव सगळ्यांचे देव बरें करूं म्हणटा. कारण डायरेक्टर ऑफ स्पोर्ट्स अँड युथ अफेर्स हेजी मिनिस्ट्री म्हजे कडेन आसा. त्याच बरोबर आर्ट अँड कल्चराची मिनिस्ट्री म्हजे कडेन आसा. आनी ह्या अशा अनुशंगान म्हजे जे सगळे अधिकारी ह्या ऑर्गनायझेशन जोडिल्ले आसात तेंच्यांनी इमेन्स जो प्रयत्न केल्लो आसा, एफर्ट जो घेतलो आसा तो फलदायी जालो अशें हांव सजमतलो. आनी मुखार जे आमचे 14 तारखेक आनी 15 तारखेचो जो कार्यक्रम जो आसा हर घर तिरंगा ही संकल्पना जी आसा ती संकल्पना प्रत्येकाच्या घराचेर आमचो झेंडो जो आसा तो लहरावपाक जाय, तो फडफडपाक जाय आनी त्याच दृश्टिकोनांतल्यान आमकां मुखार वचपाक जाय अशें म्हाका दिसता. आज ज्या तरेन आमचे माणकुले भुरगे सुद्दां आज रॅलींक भितर आज पार्टिसिपेट जाल्ले आसात तांकांय हांव शुभेच्छा व्यक्त करतां आनी तांकां सगळ्यांक देव बरें करूं. सर हर घर तिरंगांतल्यान पॅट्रोडिझमाचे उगडास येता आनी फ्रिडम स्ट्रगलर त्यांचे रिफ्रेश जाता. सो ताजेर तुमचो कितें मॅसेज आसा? डेफिनेटली हर घर तिरंगा जो भारत देश जो आसा कितलेच वर्सां जी आसा ते ब्रिटिशाच्या झोकडान भितर आशिल्लो ते हें करपा खातीर आज कित्येकशा आमच्या फ्रिडम फायटरांनी आज बलिदान केल्लें आसा, सॅक्रिफायस केल्लें आसा, तांच्या कुटुंबान हाल अपेश्ट सोशिल्लीं आसा आनी तांकां ही मानवंदना, तांकां अभिवादन करपा खातीर, तांकां आर्गां ओंपपा खातीर त्याच बरोबर ताणीन जे केल्ले प्रयत्न जे आसात ते आमी विसरपाक शकना. आनी ती परत परत ती प्रेरणा जी आसा, ती ज्योत जी आसा ती सदांच प्रत्येक भारतीयाच्या मनात ती पेटत रावपाक जाय, ती ज्वलंत अशी आसपाक जाय. ह्या दृश्टिकोनांतल्यान हो आमचो इम्पॉर्टंट हो जो दीस जो आसा तो सेलेब्रेशन करप तितलेंच महत्वाचें आसा. आनी म्हणूनच आजच्या त्या संकल्पनेक धरूनच ह्या फ्रिडम फायटरांक सुद्दां मानवंदना दिवपा खातीर, ह्या फ्रिडम फायटरांक आमकां अभिवादन दिवपा खातीर आनी तेणी दिल्लो त्याग जो आसा तो केन्नाच व्यर्थ वचपाक जायना ही प्रेरणा, ही जनजागृती जावपाक जाय. ह्या दृश्टिकोनांतल्यान फ्रिडम आमचो देशाचो जो स्वातंत्र्य दिन जो आसा तो संपूर्ण मळाचेर आज आमी मनयतात त्या खातीर खूब आनंद जाता.